As a step towards development, a site inspection was carried out for the proposed road improvement and hot mixing works at Srigad Dhargar in the presence of Pandem MLA Praveen Alekar, Dhargar ZP member Sri Krishna Harmalkar, PWD assistant and junior engineers along with officials and local residents. हांगासर हे करपाक काम स्टार्ट केल्लें आसा आनी त्या 2 दिसां भितर हो हॉट मिक्स स्टार्ट जातलो. ताका लागून लोकांची खूब हें आसली कित्याक हांगासर उदक खूब हांगासर भरतालें आनी जे पावसाच्या टायमार हांगासर लोकांक येवपाक वचपाक हांगासर खूब त्रास जाताले. त्या टायमार म्हाका दिसता केन्ना कोणी विचार करूंकच नासलेलो जे आयज लोकांक हांगासर जे हें करून आयज सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन आयज लोकांक जे पळय कितें जाय ते आयज लोकांक करून दिल्लें आसा आनी हांगासर सगळ्या लोकांनी हे करचें कित्याक जे काम चलता पळय तेन्ना काम चलता तेन्ना तुमकां जाय पळय तशें तुमी सांगचें आनी जें काम करून घेवचें कित्याक इन फ्युचर जाल्यार लोकांक जे कितें बेनिफीट आहा पळय तें हांगासर जातलें.